तो तुमचे सवय आसा जाल्यार आतां तुमकां समजतलें 18वी वळ कितें म्हणटा. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून आमी वचना. अनाथ जायना, आमकां एकसरपण भोगना ना, भें बिरांत खावची न्ही आखांत, कोणाची गरज आमकां पडची ना, कोणा कडेन भीक मागची गरज येवची ना, कोणाची पांय धरची परिस्थिती येवची ना. हें साबार जाणांक तुमकां कळीत ना. हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून घालचो ना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो हांव तुमचेशी येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, ना. पवित्र आत्म्याक संवसार पळयना, दिसना तांकां, पूण तुमी म्हाका पळयतले. तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आत्मीक दोळ्यांनी, आत्मीक दिश्टीनी, भावार्थाच्या दिश्टीन तुम्ही म्हाका पळयतल्यात, आत्म्या रुपार पळयतल्यात. हांव जियेता हांव देखून जियेता तुमचे सवय आत्म्या रुपार देखून तुमी जियेतले. तुम्ही जियेतल्यात त्या आत्म्याद्वारे. पवित्र आत्मा आमच्या थंय येतना आमी जियेता भाव म्हणून, नाजाल्यार आमचे काय थंय केवळ जीव मात्र आसा. खरेंच पवित्र आत्मा आयल्यार मात्र तुयो आनी हांव आमी जियेता, नाजाल्यार तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते जीव मात्र आसा. उठता खाता जेवता परत न्हिदता उठता जेवता खाता आनी पोर अयो जाली वर्सां गेली गी आनी आतां वेसो काळ गी म्हणून. कोणा ते पवित्र आत्मा आसा ती वर्सां इमेजिनात, दीस इमेजिनात, म्हयने इमेजिनात, वरां इमेजिनात. कित्याक आतां हें समय समय मरतना हें समय समय मेल्या नंतर खंय जाल्यार खंयच्याय जाग्यार जाल्यार खंय सोडून गेल्यार सर्गा सोडून गेल्यार पवित्र आत्मा म्हजे समय आसा. पाताळांत तसो न्हिदल्यार पवित्र आत्मा सकाळीं सकाळीं उठोन पाकाटे घेवन उबोन दर्याच्या पलतडी वचून रावल्यार थंयसर पवित्र आत्मा. तुमी सक्कळ म्हाका बाय बाय गूड बाय टाटा म्हण गेल्यार पवित्र आत्मा. अर्थ लेकिन अनाथ नहीं, एकसुरी नहीं, विधविया विदूर नहीं, केन्नाय तशें चिंती नाकात. कोण चिंतात कोणाक पवित्र आत्मा ना मेळोंक ना ती मात तशें चिंतात. हांव म्हज्या बापा थंय, हांव म्हज्या बापा थंय आसा तुमी म्हजे थंय आनी तुमी म्हजे थंय आसात. आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी आतां समजतले. एकवट कसो जोडचो? तुका आनी म्हाका जेजू सवय बापा सवय एकवट येता. कोण काली सांगला Ephesians chapter 4:3 ओ फेविकॉल कोण? क्विक पिक कोण? क्विक पिक्स कोण? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट बापा सवय पुता सवय तुका आनी म्हाका आमकां घट करता. कशें म्हळ्यार हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां, हांवें दाखलोय दिला. कितें आसा? शिमीट आसा, रेव आसा, भरशिल्या पूण एक घट जायना. कित्याक घट जायना? तशें तुमच्या कडेन बापी आसा, पुती आसा, पवित्र आत्मा ना, देखून ही शिमीट आनी रेव बरसून दवरलेल्या बरी घट जायना. कित्याक सांगा? उदक घालना घट जाता. देखून बापाक विंगड दवरला, पुताक विंगड दवरला जायना. ही सिमेंट आनी रेव विंगड दवरलेल्या बरी. ती दोनी सांगाता मिक्स करून उदक गेल्ल्या वेळार कालयल्ल्या वेळार कितें जाता? सिमीट रेव आनी उदक तिनी घट्ट जाता. मागीर कोणाक तुटोवन जाता? अशें जायचें तुजो म्हजो आमचो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय. तो संबंध मुखार कितें? हांव बापा सवय, बाप म्हजे सवय आनी तुमी म्हजे सवय. म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. आतां परतून परतून सांगता अशें जायचें जाल्यार एकवट जोडीचें जाल्यार म्हजो मोग करीचे. म्हजो मोग करचो म्हळ्यार म्हजे उपादेश पाळीच जाय. आनी जो कोण म्हजो मोग करता पंडीत तुमी जसो मोग करतात वय जाल्यार ताजे उपादेश पाळतात वय तर तसो म्हजो बाप मोग बाप करतलो. मोग करता. आनी पुतान विसारलेलें दक्षिणे दिता. दर्रे पुता वर्रे पुता दिरे पुता म्हणून. हांवें तसो मोग आनी करतलो. बाप दिता न्ही जेजूक मसोर जाता न्ही. म्हजो मोग केल्ल्या कळ्ळें बापान काण दिली केक. हांव ताजो मोग करता, हांव संतोश पावता. कित्याक म्हाका वळखून बापाक तो वळखला, म्हाका स्विकार केला बापा स्विकार केला, म्हाका सत मानून बापा सत मानला. आतां बाप पूत आनी म्हाका सत मानलेलो ओ म्हजो शिस आमी एक जाल्या. आमी ताजो मोग करता आनी ताका म्हजी वळख दितलो. आनी ताका म्हजी वळख दिता. आज भाव भयणांनी हें गरजेचें. जेजूची तुका वळख जाल्या वय तर सारकी खरी वळख जाल्या वय तर बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय तुजो एकवट तुवें जोडलाय तर आज तुवें सर्गीचें राजत तुवें आपणायलां संवसारांत आसतनाच.